अरे सतीश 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 यो यो सतीश गेट बंद करता हे माका बाहेर सतीश. घालता किती गोरबा काय ना गेट सतीश बरे जा माझे. अरे सतीश कोई गेलो रे यो रे मातसो भायर मातशें सो सामर्थन सामके नाल सोलून सोलून हात घट जाले ताजे. पळय मरे सुटत ना गाठी कोशो मारल्या पळय मरे ताने. ए सतीश यो रे भेटतो एक नंबर. दादल्याने मातसो आवाज चोळी जाल्यार बायलांचेर अत्याचार जातात म्हणटा मागीर तुमी हय. आनी तूं घोवाक जेन्ना जोताक पाडून गांवभर उडीत हाडटा तेन्ना दादल्याचेर अत्याचार जायना गे मोठेले. अरे चल रे बेद्या चल रे. आज कोणे पैसे दिवंक ना तुका सोरो पिवपाक. ए. आमकां त्रास करूंक आयला तो. हे पळय म्हाजो सोरो वयर काडनाका हां तुका सांगता हांव. तुजे कडल्यान पयशे घेवना जाय सोरो वयर काडटा हय. मोठेली खंयची कडली मोठेली. मोठेली कोणाक म्हणटा रे तू. तुका तुका म्हणटा मोठेली तुझी बायल. चल वाच लाग चलूंक लाग. हे पळय घोवाक बांदून घालता हय. तुजे फोटो काडला ते फोटो हे पळय हितून आसा आनी व्हिडिओ काडला घोवाक ओडीत हाडटना. हे पळय वायरस करता वायरस फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाचेर. अरे बेद्या तुका खबर आसा कोणे कोणाक बांदून घातला तो. चल वाच कितें उलोव नाका. चल लाग चल. सगळें खबर आहा म्हाका. हे पळय सगळें खबर आहा म्हाका. कितलोय जरी टायट आसलो न्ही जाल्यार बायल कोण आनी दादलो कोण हे बेस बरें जाणा हांव. तुका पयलींच सांगता सारकें जाणा. भाऊ घोवाक बांदून घातला ही सोसायटी अशीच घोवाक बांदून घालता. तूं काय भिनाका हांव रिपोर्टर तुका सपोर्ट करता काय भिनाका. ए बेद्या पयलीं स्वताक सपोर्ट कर. दिगी लाय दिगी. दोन पांय आसा ते पावना तुका कशेंच. म्हाका चल वाच लाग चलूंक. वाच बेद्दो खंयचो. अरे वाच. सतीश यो रे. अरे बेद्या चल रे. हांव रिपोर्टर हांव कोण आसा तूं वच म्हणून हांव वचना. तुज्या जात तेका वच हांव वचना. अरे सतीश वाणी एक सतीश खंय मेला. सतीश हे अरे फेसबुकाचेर सतीश. घालता फेसबुकाचेर घालता म्हणल्यार घालता वायरस करता पळय तूं. बेद्दो वता काय ना बेद्या. येता काय ना. वच. आयज मातशें चड जालें दिसता. बरें जळकना. बायल कोण आनी दादलो कोण हें कांयच कळना. गणीत खंय तरी चुकता. गणीत खंय तरी चुकता. असो कितें उतार केला रे सतीश. साडी बिडी न्हेसून आणि लसता बी. तू लसता कित्याक रे. तुजी असली लफडी आसा म्हणूनच नेहल तुका सोडून गेले. पळयलें सतीशा. ना वहिनी वहिनी गैरसमज करून घेऊ नका. होतो हेणी म्हाका सांगलें साडी न्हेस म्हणून. अरे तो नेस म्हणटा म्हण तू नेसलो. तुका स्वताची अक्कल ना रे सतीश. राव राव भरलेल्या पोटार म्हाका आवाज उपकाना. तुमी सगळे वगैरे रावात. हांव केस ही सोडयता हांव सोडयता. आतां भायल्यान पळोवपाक ही बायल कशी दिसता हातून इल्लोय दुबाव ना. सामको दुबाव ना. तुका दुबाव आसा ना. तुका आसा गे दुबाव. हय तुका विचारता दुबाव आसा ना. भाऊ तुका आसा रे ना. म्हणल्यार कळ्ळें ना. कोणाकच दुबाव ना. जाल्यार भायल्यान पळोवपाक ही बायल कशी दिसता जाल्यार भितरल्यान पळोवपाक ही तुका हांव भितरल्यान बोबा दिवपा ना. भितरल्यान बोबा दिवपाना म्हणजे कितें तरी भानगड आसाच. भाऊ कितें तरी भानगड आसा. अरे तुका भितर कोणे सांगलो भायर चल.
बाहेर चल आवाज ना बाहेर चल बेद्या भायर चल रे. ना फोटींग गुरुजी खंय हाडटा हांगा वर्धना मुखार ताका सांगूनी स्वताच्या तोंडान. ऐक वहिनी गुरुजी अदृश्य झालो कितें सांगता रे भाऊ तू? भाऊ भाऊ गुरुजी अदृश्य झालो बघ. एक मिनिट ओगिराव एक मिनिट श्वास घेवपाक दिया रे श्वास घेवपाक दिया रे. श्वास कितें दशा करून उडयला रे घराची. हा काय बरें घर आशिल्लें म्हजें कितें दृश्ट लायल्या रे घराची. कितें गोंधळ चलयला तुमी. आनी तुका तुका स्वताची अक्कल ना रे सतीश. स्वताची अक्कल ना. सगळें विकून खालें तुवें. भाऊ पद घेऊन सांगता हेणी सांगले म्हणून हांव साडी न्हेसल्यार भुतां धरिना म्हणपा लागलो म्हणून हांव साडी न्हेसलो. भाऊ तो गुरुजी गायब जालो. ताका सगळ्याक सोदलो. ताका आमी बांदून घातलेलो न्हू एका खुर्चेक आनी दोरी आनी साक थंयच आसा. तो गायब जालो. सगळ्याक सोदलो खंयच गावना. आनी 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 भाऊ भाऊ मागीर न्हू कसले आवाज आयकुपा येता. ओगिराव मातसो साडी सोडय साडी सोडय. साडी सोडय ए भाऊ अरे साडी सोडयल्यार ती उगड्यार पडटली मरे. हा कसली खाज रे तुका भाऊ. तू तिका साडी सोडय म्हणटा कसली खाज. चड खाज जालें तुका. हय तुका इतलो ते सपोर्ट करतालो मरे हांव. हा आयच्यान तुका कसोच सपोर्ट करचो ना. अरे मनीस रे तूं अक्कल ना रे तुका. हा तुका इतली मातशी अक्कल ना. ए जालें तुजें हे वता काय पोलिसांक पाव आतां. पोलीस बी गेले तेल आहेत एबळे तुका व्हायरस करता हांव. व्हिडिओ काडटा पळय तुजो व्हिडिओ. ए तुजें कितें काम जालें वाटेक लाग. चल वाटेक लाग. भाऊ ते म्हाका कांयच आयकुपाचें ना. वाटेक लाग. भाऊ बांद तुझ्या कपड्यांनी चल बस. चल. साडी ए बेद्या चल. आवाज म्हणा चल बेगीन साडी भाऊ काढ आणि चल मरे. दे बरे साडी त्या गेली. हा ये आणि ये. चल सडसडीत. वाडी पळ. वहिनी येता हा परतो तोंड टाकू चल. चल भाऊ ओगिराव मातसो. तू आता रे वच ना तू. ना आवाज ना बेद्या खंयच्या कडलो. असं बे बरो भाऊ भाऊ हांव गडबडीश करता रे भाऊ. ओके अरे वा भाऊ झोपाळ मरे. हांव एकदां बसो. भाऊ तकली खाऊ नका बंटी. तकली खाऊ नका म्हजी. ओके हे पळय तूं मातसो आतां ओगी राव. हांव कितें तें सांगता तें सारकें आयक कळ्ळें न्ही. ह्या घराक मरे दिश्ट लागला दिश्ट. हांव जरी इल्लो घेतलेलो आसलो न्ही तरी वासार हांव सांगता ह्या घराक दिश्ट लागल्या म्हणून. कळ्ळें तुका न्ही. तुजो तो गुरुजी काय बुर्जी कोण तो तेजो ह्या घराचेर आनी भाटाचेर दोळो आसा जाणा तूं. ह्या सतीशाक ती सदांच कमी लेखला. पूण हो आसा म्हणून हें तुजें घर आनी भाट आसा उबें आसा. हो जर नासलेलो जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांनी ते केन्ना विकून खावन उडयता आसलेले. हें खबर आहा तुका. हय तू कोणाचें आयकता रे वर्धन. भायर काड ताका. भायर काड खंय. हांव कितें गोरू न्ही भायर काडपाक. हे पळय भाऊ तुजें आनी म्हाजें नक्षत्र जें आसा न्ही तें हाल्लां. हांव जें कितें उलयता ताजो विपर्यास जाल्लो आसा. आनी तूं ही कविता तिजे मुखार तूं उलोवपाक शकना. कळ्ळें न्ही. हे न्ही भायर काड कितें. म्हाका भायर काडपाची गरज ना. येता हांव. पण भाऊ एकदां ते झोपाळ्याचेर बसता भुरगेपणांतली याद येयली. मातसो बसता. वयनी तूं यो वांगडा धोलोया आमी कितें झोपाळ्याचेर. खंयचे कडलो. नाका आसूं
कितें आहा भुरगेपणांतली याद येयली. आमी सद्दां आयतारा जशें गार्डनांत वयता पळय तसो डेली आयतारा म्हणजे प्रत्येक आयतारा येवन ह्या झोपाळ्याचेर बसल्यार जाता. मनान ना दिसता. आसूं सोड खबर. सतीश ते भाऊक आनी वयनीक सोड हांगा. चलया आमी कुट्ट करुया. यो यो. हांव खंय कुट्ट करता तूं आनी हे पळय असले मरे 2 तोंडाचे म्हाका आवडना. भाऊ आनी वयनी आसा म्हणून नेट मारता रे. हा अरे मनशान मरे भितरल्यान निवळ आसपाक जाय. कळ्ळें तुका न्ही. यो बरें जावया. यो तूं यो रे. भाऊ मागीर उलोवया. येता हांव. हय आतां तुमी आयकुपा मनस्थितीन ना न्हू. सारकें. येता हांव. मागीर उलोवया. बरें भाऊ यो यो. चल तूं आनी कितें रे भाऊजेर कुट्ट करपा वचपाक. अरे बाबाजी सोका म्हणलें आसूं. अरे तेका काय खबर हांव कुट्ट करता. अरे ते सोड बावली वयनी म्हणल्यार पेपेड कशी मरे. ए वयनी वयनी काय म्हणनाका तूं आनी. ओके ओके काय म्हणना हांव काय म्हणना. तो गुरुजी खंय अदृश्य जालो काय? खरोच गुरुजी काय ढोंगी रे तो? कांयच कळना. तो सतीशूय सांगतालो की तो फोटींग म्हणून. त्या साडीवाल्यानूय सांगलें की तो फोटींग म्हणून. खरें कितें आनी फोट कितें कांयच कळना म्हाका. पूण म्हाका दिसता मरे की तो फोटींग न्ही कसो. आपूण जशें जशें विचार करता पळय तशें तशें जग आपल्याक दिसपाक लागता. हांवें वचच्यान खूब विचार केलो. दर दिसा ह्या घरान कितें ना कितें केस्तांवां जाता. अशें दिसलें की हें घर सोडून वचचें कशें. हांवूय होच विचार करतालें वर्धन. तुका हांवें फाटीं म्हणून आशिल्लें की ह्या घरान भुताडकी आसा म्हणून. कितल्यो वायट गजाली घडल्यो वर्धन ह्या घरान. मे बी दीस इज द रायट टायम टू लीव द हावस. हांव तुका परतें तेंच म्हणटा. आपूण जसो विचार करतात पळय तशें आपलें वागणें जाता. तूं वायट गोश्टी म्हणटा. हांव म्हणटा ह्या घरान आमकां अनुभव दिले. ह्या जगान कशा कशा पद्दतीचे लोक असतात पळय ते ह्या घरान आमकां शिकयले. तुका वचपाक जाय जाल्यार तूं वच. हांव आडोवचो ना. तूं वच. पूण ह्या घरांतल्यान हांव पावल भायर घालचो ना. ह्या घरान आमकां इतलें दिलां आनी लोक ह्या घरा बद्दल वायट उलयता म्हूण आमी तांचें आयकप म्हाका पटना. पूण हे सगळे अनुभव आमकां आयल्या वर्धन. आनी ते सगळे खरे आसा. म्हाका हाजेर अजिबात वाद घालपाचो ना रुचा. तुका वचपाक जाय तूं वच. अजिबात वाद घालपाचो ना. पूण हांव परत एकदां नवीन सुरवात करतलो ह्या घरान. इतलो तेंप तुवें एकट्यान हें घर सांबाळ्ळें ना. सांबाळ्ळें काय ना. आतां हांव सांबाळटलों. सतीशान इतलो तेंप आमची भाटां सांबाळ्ळी. आतां हांव सांबाळटलों. म्हाका कितें माडार चडपाक कळना. मशिनां आसा आदार घेवन चडपा जाता. नाल्ल पाडटलो, नाल्ल पुंजायतलो आनी मार्केटान वचून गिरायक सोदून नाल्ल विकतलो. मागीर आहोन विमानाचें कशें तर वर्धन. तूंच म्हाका सांगतालो मरे तांच्या शिक्षणाचें सगळें बरें जावपाक जाय जाल्यार शारान वचचें पडटलें म्हणून. म्हणिल्लें हांवें. पूण आतां म्हजी उतरां हांव फाटीं घेता. आगो देवादयेन येदें व्हडलें घर दिलां. घर आसा आमचे कडेन. भाटां आसा आमचे कडेन. तेंच सांबाळ्याक खूब जालें मुगो.
स्वताचें घर, स्वताची जमीन आनी हो निसर्ग सांबाळपी खूब कमी लोक उरल्या रुचा. आनी आहान विवानान तितलेंच करचें अशें म्हजी इच्छा आसा, खरें तुका सांगता. येता बाटान. येता.